खातीर मुच्या मोदलो वो त्या देवाक निवडलोलो भितर सोतायात्मीक आमचो नो मान देव मोन्याऱ्या आयचे मिसाचें इतिहासां जावन आसा जुझे पेरेरा हाच्या आत्म्या पासत तशेंच माक्ता जॉरी मोराईस हाचो वाडदीस दुसरें इतिहासांव फ्रांसिस्को झेवियर फेर्नांदीस हाचो म्हयन्याचो उकडास आनी तिसरें इंटेन्शन ऑफ द डोनर बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावीन आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. मोगार बाब भयणानो, आयज आमी हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमच्या दोगूय यादनिका पासत मागूंक आयल्या फादर आग्नेल आनी फादर बेनी. तांणी आमचे फिरकोचेंत आसतना आमकां जायती बरेंपण दिलां. देवाच्या मोगान भरलेली आमची पाड्डेची पवित्र सभा तांणी केल्या. दर एका कुटुंबान तांणी देवाचो मोग शिपडायला आनी आमकां देवाचे कृपेन भरल्यान जावं तीं भुरगीं तरणाटीं वो वाडलोलीं सगळ्यां सोवे एक सारके आनी मोगान तुमी वागल्यात आनी जेजूची ओळख आमकां दिल्या. असल्या तांच्या देण्या पासत बापाक दिनवासुया आनी असोच हो वावर दुसऱ्याय फिरगोजांनी मोगान करूंक बापाची कृपा ह्या मिसाचे भेटेन मागुया. आमची मिसाची भेट दोन देवाक मानतात उसुली जावंक आमी पातकेम नोडकोन घेवन पातकांची भोगसणे मागुया. दुखी काळजान म्हणोया हांव पातकी सोर पळयता देवाक आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध. हे बसत भाग्य सदांचा कुवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोरपयता देव आमची काकूत कर आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. सोमया काकूत कर सोम्या काकलत कर. क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकलत कर. सोमया काकूत कर. सोम्या काकलत कर. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा तुजी मांदावड केदींच चुकोना. नोश्टें तें सगळें आमच्या थावन पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगळें आमकां दी. हें आमी खालत्या काळजान मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता वरवीं तो खरो दी. पवित्र आत्म्याच्या एकपडान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. इसाक जल्मलो तेन्ना अब्रामाक 100 वर्सां आसलीं. भुरगो वाडटूच ताचे दूद काडले त्या दिसा अब्रामान एक व्हड जेवण दिलें. आपल्या पुता इसाका बराबर हागार इजिप्तकारांनी जल्मलो तो भुरगो खेळटा तो सारान पळयलो. तिणें अब्रामाक म्हणलें, ते चाकोनीक आनी ताच्या पुताक धांवडाय. म्हज्या पुता इसाका बराबर चाकोनीच्या पुताक दयाळजांत वांटो मेळपाचो ना. आपल्या पुताक लागून अब्राम एकदम दुखाबुरीत जालो. पूण देवान ताका म्हणलें, तुज्या पुताक आनी तुजे चाकोनीक लागून तूं दुखाबुरीत जावूं नाका. सारा तुजे लागीं मागता तितलेंय तिका दी, कित्याक इसाका वरवीं तुका सोनोस्त मेळटली. पूण चाकोनीच्या पुताचें हांव एक व्हड राश्ट उपजयतलो.
कित्याक तोय तुजो पूत. सकाळीं फुडें उठून अब्रामान इल्लें जेवण घेतलें आनी तांबड्याच्या पोतयान उदक घालें आनी ते आगारा कोडे दिले. भुरग्याक तिच्या बुजार घालो आनी तिका धाडली. ती बेर्शेबाच्या ओरांतल्यान भोंवली. उदक सोंपलें तेन्ना भुरग्याक एका चिलकुटा पोंदाक दवरून ती फुडें गेली आनी बांद पडटा तितल्याकूय वचून बसली आनी आपणाच भितर अशें म्हणूंक लागली, मेलोल्या भुरग्या म्हज्यान पळोवन नजो. अशी ती पयस वचून बसली आनी ती रडूंक लागली. भुरगो किवचो मारून रडूंक लागलो. पूण सोरेस्परान भुरग्याचें रडणें आयकलें आनी स्वर्गांत रावन देवाच्या दुतान हागाराक उलो मारून म्हणलें, हागार, कितें जालां? भिवू नाका. तुवें दवरल्या त्या जाग्यार तावन देवान भुरग्याचें रडणें आयकलें. उठ, त्या भुरग्याक घे आनी ताका हातान दवर, कित्याक ताचे तावन हांव एक व्हड राश्ट उपजयतलो. देवान हागाराचे दोळे उगडले आनी तिणें एक बांय पळयली. वचून तिणें चामड्याची पोती उदकान भरली आनी भुरग्याक पिवूंक दिलें. देव त्या भुरग्या बरोबर आसलो. तो वाडलो आनी ताणें अरण्यांत आपल्या तिकाण केलें आनी तो भालेकार जालो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. सोबाप तोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोरेस्परान जाप दिली. सोगली म्हणुया. दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. तोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोरेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. ताचे सेवकां भोंवती वाडलो वेदो घालून सोरेस्पराचो दूत ताका राखून दवरता. सोबाप दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. भोगत्यानो, सोरेस्पराची भोगती करात. ताची भोगती कोतेल्यांक कांयच उणें ना. तोन्या शिवांक पर्यान उपास तपास काडचो पडटा, पूण सोरेस्पराची वाट पळोवन आसात तांकां बरें कांयच उणें जावचें ना. सोबाप दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. येयात भुरग्यानो, म्हजें आयकात. सोरेस्पराची भोगती तुमकां शिकयता. तुमच्या मदलो कोण जिवाक लुबदोला? लांब ऊग आनी सूख भोगूंक कोण आशेता? सोबाप दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui sorvesporak, sui sui. Sui sorvesporak, sui sui. Sui sorvesporak, sui sorvesporak. Sui sorvesporak, sui sui. आपल्या रोसना भितर मालगोडी जावंक आमी आपल्या उदार कुशेन स्वता उतरा वरवीं बापान आमकां आपली मोगाल भुरगीं केली. Sui sorvesporak, sui sui. Sui sorvesporak, sui sui. Sui sorvesporak, sui sorvesporak. Sui sorvesporak, sui sui. सर्विस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Moima tuka sumya. गादारा प्रांतान दर्याचे पोलतोडी जेजू आयल्या उपरांत देंवसार बसलेले समाधींतले भायर सोरून आयलोले दोग मनीस ताका मेळ्ळे. इतले भिरांकूळ ते आसले की कोणाच्यानूच ते वाटेन वचूंक काडीच जायनासलें आनी ते बोब मारूंक लागले, जेजू दाविदाच्या पुता, आमचे सोरी तुका कसलें काम आसा? वेळ पावचे आदींच आमकां वडवडांक आयलाय कितें?
ते आसलोले थंय थावन मातसो पेल्यान दुकरांचो एक व्हड इण सोरतालो आनी देंवसार जेसू लागीं अशें प्रातूंक मागूंक लागले, हांगासरले आमकां भायर घालताय जाल्यार दुकरांच्या इणांत आमकां धाड. आनी ताणें तांकां म्हळें, वचात. आनी ते भायर सरून दुकरांनी वचून रिगले आनी सगलो इण नेटान वचून कोडसा वेल्यान दोर्यांत उडी मारून बुडोवन मेलो. राखणें पडोवन गेले आनी नोगरांत येवन घडलेलें तें आनी देंवसार बसलोल्याक कितें जालें तें सगलें ताणीन कोडीत केलें. हें आयकून नोगरांतलो सगलो लोक जेसूक मेळूंक भायर सरून आयलो आनी ताका पळयना फुडें आपल्या गांवां भायर वच म्हूण तांचे लागीं मागूंक लागलो. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या बाळांपड्यानो, देवाची येवजण आमचे सवें देवच साकार कोत्ता. देवाची येवजण आमी आपणायली पूण जायते फावटी आमच्यान ती साकार करूंक जायना. आमचीं पावलां जायते फावटी घुस्पता, आमी फुडें वचना आनी ह्या खातीर देवूच आमच्या आदाराक येता. हें पयल्या वाचपांत आमी आयकलां कशे तरेन देव ही येवजण जी पयल्या वाचपांत आमी आयकल्या ह्या उत्पत्तीच्या पुस्तकांतल्यान कशे तरेन देव ती साकार करता. ताची येवजण आसली ह्या मनशा कुडाक आपणा सोरशीन हाडूंक आनी ते मनशा कूड आपणा सोरशीन हाडूंक तो तांचो देव जावंक मनशा कुडाचो आनी मनशां देवाक मानून घेवंक की तो जावन आसा म्हूण आपलो दोनी आपलो देव. पूण मनशाच्या जिवितान जायत्यो हेर दुसऱ्यो अडचण्यो आडकोड्यो आसा आनी तातूंतलें मुख्य म्हणटा पळय तें जावन आसा हांवपण. आनी हांवपणान भरलेलो मनीस जायते फावटी स्वत कितें आसा पळय तें वळखूंक पावना आनी स्वताचे वाटेन वचूंक ताका जायना. अशें ह्या आदल्या कोरोनांतल्या वाचपांतल्यान आमकां हो संदेश मेळटा. त्या खातीर देवूच येता आदाराक मनशा कुडाचे आनी ही देवाची येवजण मागीर उपरांत साकार जाता. जेन्ना जेसू देवाचो पूत ह्या संवसारांत आयलो तेन्ना तो मनीस कसो जल्मलो तेन्ना तो मनशा कुडाकूच बापा सुरशीन व्हरता, बापा सुरशीन पावयता. जेसू वाट दाखयता. तें जेसू म्हणटा, हांव वाट सोत आनी जिवीत, कोणूच बापा सुरशीन येना बगोर म्हज्या वरवीं. आनी हें सोत परगटूंक जेसू आयलो तेन्ना तें सोत तांच्या मनान रिगोवचे खातीर जायते फावटी विस्मितां करता, पिडेवतांक बरीं करता, देंवसार बसुल्ल्यांक तांचे देंवसार काडटा, मेलेल्यांक जिवंत करता. खेतू कितें मनीस कुडान परतून देवा बापाचे वेंगेंत येवंक. हें जावन आसा ही विस्मितां जेसू करतालो ताचो खेतू परतून मनशा कुडाक देवा सुरशीन हाडूंक. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेन्ना हे मेळे आत्मे बसलेले दोग मनीस आसले कशे तरेन ताका कश्टायता, ताका दोगदाकायता, तांकां कशे तरेन ते पिडेंत घालता सैतान देंवसार. एकलोच न्हय तो, तांचेर जायत्या भासांचे हे देंवसार बसलेले. आनी जेन्ना जेसू थंयसर येता, जेसू कडेन ते चाली बरी करून म्हणटा, जेसू देवाच्या पुता आमचे सोरीन
तुका कसलें काम आसा आमचो भस्म करूंक आयलाय कितें तूं आतांच आमकां तूं वडवाडावंक आयलाय कितें आमी जाणा तूं कोण तो तूं देवाचो भक्त आनी जेजू हे मनशांचेर जे देंवसार बसलेले तांकां तो काडटा तांकां तांचे वेले काडून तांकां दुकरांनी तांकां पाठयता हे आमकां एक देख कशी आमी ओळखून घेवंक आमी मानून घेवंक देवाची शक्ती देवाचें बळ देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना आमी जायते फावट चिंतूंक पडटलें ते तांचेर कितले सैतान आसले तांचे कितले देंवसार आसले सगलो आख्खो इण आसलो पळय तितलोय वचोन आतां कोडसाल्या वयल्यान उडी मारून ते मेले म्हण कितले जाण आसले ते देवाची शक्ती देवाचें बळ दाखयता देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना जेजू देवाचो पूत आनी ह्या पासत ताका ही शक्ती बळ आसलें जे पिडेंत आसलेले ह्या सैतानाच्या सोबक्यान आसलेले तांकां नितळ करूंक तांकां परतून मनीसपणान हाडूंक जेजू आमकां ही वाट दाखयता आमी मनीस जावंक बरे मनीस जावंक आनी त्या वरवीं आमी देवाचे भुरगे जावंक देवाची भुरगीं तर आमी जाता जाल्यार आमच्या जिवितान आमी बरें करूंक जेजून आमकां ही देख दिल्या तो वेता थंय बरें करीत गेलो तर तशें आमच्या जिवितान आमी वेता थंय बरें करूंक वचूंक जाय आमच्या जिवितान आमी अदीक मनशाक देवा सरशीन हाडूंक जाय खोटेपण वांकडेपण कितें आसा पळय तें काडून आमी मनशाक देवाच्या मोगाक एकठांवंक जाय तर हेंच आमकां खेरीत भाशेन याज्ञिकांक आमकां हो वावर दिल्लो आसा पूण तितल्यान काबार जायना तें दर एकल्यान जें कोणेन पवित्र स्नान घेतलां तांकां सगल्यांक हें कार्य लागू जाता म्हणटकूच आमच्या जिवितान आमी देवाचें आसणें दुसऱ्यांक दिवंक आमच्या उतरांनी आमच्या कोरण्यांनी आमी वावुरची गरज आमी पाद्री आमी विस्वाशी रावन देवाक आनी हो दिल्लो आमचो वावर आमी फुडें व्हरूंक क्रिस्ती पुर्जेच्या आदारान आनी सहकारान तर तोच देव आमकां तुमच्या सहकारान तुमच्या आदारान आमकां हें फुडें पावल मारूंक आमकां तो कुरपेन भरता जाल्यार आमचें हें कार्य आमी पाडूंक वावुरची गरज आमचे पासत मागात आमी जेजू भाशेन आमी जेजू सारकें दुसऱ्याचें बरेंपण पळोवंक आनी आमी दुसऱ्यां सवें अदीक आनी अदीक काळजी आनी मायेमोग दाखोवन तांकां जेजू सरशीन हाडूंक उबी रावया आनी आमची थोडी मागणी स्वर्गीच्या बापा मुखार आमी आतां उबारुया आमच्या दोगूय पाद्री आपले प्रवचनांनी आनी जिविताचे देखींतल्यान दुसऱ्यांक बरी देख जावंक देवाचो वावर फुडें व्हरूंक आनीक आपले पुरशेक जेजूची गोवाय जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया दर बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची खाकूत कर मोगाला बाप्पा आमच्या यादनीक फादर आग्नेल आनी फादर बेनी ही सबार वर्सां आमचे फिरगोजीन बरे जबाबदारेन आनी मोगान वावुरले आनी पाड्डेचे पवित्र सोबेन जायतें बरेंपण हाडलें हे तांचे वावरान तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल आनी तुजो वावर नेटान आनी उमेदीन फुडें व्हरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर मोगाल बाप्पा फादर आग्नेलाच्या आनी फादर बेनीच्या भलायके पासत तुजे लागीं मागता तांकां तूं सदांच राख आनी सांबाळ म्हूण मागता
आनी तुजो वार फुडें व्हरूंक तांकां कुडीची तशीच आत्म्याची गोठाय आनी बोड फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. बो मुखार बापा, ही थोडी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या, तुजे खोशे प्रमाणे ती आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. Somor pita amchi mona somor puya atmi kudo toyar korda kalsa amchi toyar kurya yadnik da karus betoita ami amchi chin betoya Krista rogoto condita Piu kami ay di sauya Surgin cevon toyar zatle Guktan marung lagi sorya Krista rogot pivon zatle आमच्या ओतम्याक दादूस करुया. मुशाबा म्हणून तुमच्यान म्हज्या हातांतलें बलिदान सर्वेस्पर देवाक मान दादोसलें चा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. काकूत सार बापा, तुजेर पातयेवन तुका भेटवणी करच्या की वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. दया करून आमची पातकां भोगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगलें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सुरपयदार आनी सासणाचे देवा, सुरकाळें सुरताय तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी स्वर्गींचो सगळो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाखणटा. तांचे सांगाती आमचे ताडे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Dolbarazo सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उसुर्गी तुका जुयजो. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जुय उसुर्गी तुका जुयजो. बापा, खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच खोशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल सुगेतली तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेया. ही म्हज्या रोगताची काल्स
नव्यांनी सासणी करोराचें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात. भावार्थाचो गूट पुरगोटुया. तुझ्या तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेसूच्या मरणासून पुनर्जीवनपणासून भक्तीपण उगडास करता आनी वो जिविताचो उडो आनी सोडवणीची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कुडान रखत शेवतल्या मास समेस्तां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलीप नेरी आमच्या घोळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिचो पोती जुसे भाग्योन धरून दिता आनी सरकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पडान सोरपदेदार बापा सोरवंदोर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सुरंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें मागणें आमी म्हणोया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां तरणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. ओदी करून आमचे पाड्डेचे फिरगोजेक वायटांतली निवारून तांकां सांबाळून बाळकून दवर. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट कालांचे खोशे प्रमाणे तूं आमकां शांती द्या आनी एकवटान सांबाळ. जो जेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. ह्या सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक शांतीची खुणां दिवया. देवाची शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलीत कर. देवाची शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलीत कर. देवाची शिळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काटा ती
शिडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय. जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय, बगर स्वतान आनी कोरण्यांनी तुजे थंय आमचो भावार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सुर्गीच्या राजान भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. ह्या मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मातशें बसुया. जेजू मोगाच्या, तूं आमच्या काळजांनी सदांच बिराड करून रावताय. तुका आमी दिनवासता. खेरीतपणी दिनवासता आमच्या पादविगार फादर आग्नेल आनी पादकूर फादर बेनी हांच्या जिविता पासत. आमच्या गांवांत जायतीं वर्सां ते मोगान वावुरले, एकवटान रावले आनी देवाचो मोग सोमेस्ताच्या काळजांत घातलो. आमच्या गांवांत एकचार घडून हाडलो आनी फिरगोजकारां सोवें लिपून आसलेले साबार गूण तांणी उजवाडाक हाडूंक आमकां सोयग आनी आदार दिलो. आमी तुमचे आभारी. बापा मोगाळा, ह्या आमच्या दोगूय यादनिकांक राख आनी सांबाळ. ही संदी घेता आनी हांव सगल्या फिरगोजकारांच्या नांवान तुमकां फादर आग्नेल आनी फादर बेनी काळजाची खोलायेकतान देव बरें करूं म्हणटा. इमाक्लाद सायबिणीच्या आसऱ्या काल तुमी सदांच खुशाल आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेन्ना हांव 4 वर्सां पयलेच फावटी ह्या फिरगोजेंत आयिल्लो तेन्ना एक कांतार हांवें घडलोलें. सोबीत सुंदर गांव पाड्डेचो शेतां भाटांनी नेटयल्लो. देवाचो कृपेचो पावस 200 वर्सां फाटीं पडलो. 200 वर्सां भावार्थान वाडल्या देवाक अर्गां दिता अशें हांवें हें गायन हें गीत हांवें घडलोलें. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, 200 वर्सां जो तुमकां मेळ्ळलो भावार्थ तो सांबाळूंक देवान म्हाका ह्या जाग्यार धाडलो, ह्या पाड्डेच्या गांवांत धाडलो. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज भाग्योन पावलुची उतरां हांव म्हजी करून म्हणटा. धांवची आसा ती वाट हांवें धांवन काडली, भावार्थ सांबाळ्ळो. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, हेंच कार्य करूंक, हो भावार्थ सांबाळूंक देवान म्हाका सगलें बरेपणां दिलीं. ह्या गांवांत हांव 4 वर्सां वावुरलो. देव म्हज्या सांगाताक आसलो देखून हो भावार्थ जो देवान तुमकां 200 वर्सां फाटीं दिल्लो तो म्हज्यांनी सांबाळूंक जालो. आनी हें सगलें देवाचे येवजणे प्रमाणें घडलें. जरी हांव म्हजे उस्तंगी करूंक गेल्लो जाल्यार म्हजे लागीं जावचें नासलें, पूण देव म्हज्या सांगाताक आसलो. आनी ह्याच खातीर ह्या देवाक आयज हांव दिन वाचतां, ताका वाखाणटां. ताणें म्हाका राखलो, ताणें म्हाका सांबाळ्ळो, बरी भलायकी म्हाका दिली हो वावर ह्या तुमच्या गांवांत करूंक. मोगाच्या भाव भयणीनो, दुसरे सुवातेर हांव दिन वाचतां. म्हज्या सांगाताक आसलेलो म्हजो पादविगार फादर आग्नेला पासत, ताच्या जिविता खातीर आनी ताच्या बरेपणा पासत आनी ताच्या खेरीत भाशेन सांगाता खातीर हांव देवाक दिन वाचतां. फादर आग्नेलाच्या जिविता खातीर ताणें म्हाका सगलो सांगात आनी आदार आपलो दिलो. जो भावार्थ आमी सांबाळूंक जाय आसलो तो बरे भाशेन
फुडें व्हरूंक. आनी तिसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगल्यांक तुमकां खेरीत भाशेन दिनवास, कित्याक तुमी बरीं मनशां, मोगाळ मनशां तुमी. पाड्डेचो गांव खरेंच मोगाळायेन भरलेलो कसो, मोगाचो कसो. आनी ह्याच खातीर जेन्ना हांव ह्या फिरगोजेंत आयल्लो, हांव चिंत्तालो कसलो लोक आसतलो. पूण जेन्ना तुमकां अणभवलीं, तुमच्या सांगाताक रावलो, तुमी कितलीं बरीं तें कळोन आयलें. ह्या तुमच्या बरेपणा पासत. आनी तुमी खरेंच सादी मनशां, आयकतात आमचें, आयकतात. कितें सांगल्यार रोखडीच पत्त्या पत्ती केन्नाच दिलोलें एकल्यान पासून हांवें हांगासर पळोवंक ना, पूण सदांच तुमी आयकून घेतलें. हें सगलें बरेपणा पासत आमी तुमकांय दिन वाचता. आनी तुमी आमची बरे भाशेन काळजी घेतली. जरी आमी भावार्था वाटेन तुमकां वाडोवंक प्रयत्न केलो, पूण तुमी तुमच्या बऱ्या उतरांनी, तुमच्या सांगातान, तुमच्या मोगान तुमी आमकांय जायतें वाडयलें. जावं गिन्यानान तशेंच अणभवान तुमी आमकां जायती ग्रेस केल्ल्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो आनी म्हज्या पाड्डेच्या भाव भयणीनो, तुमकां देव बरें करूं आनी देवान तुमचेर शुभाम आशिर्वाद घालचो. तुमी सदांच म्हज्या मागण्यांत आसलीं आनी सदांकाल आसतलीं. देव बरें करूं. म्हजे पासत आनी पादवीगारा पासतूय मागात. फादर बेनीन म्हज्या पातकुरान तुमकां देव बरें करूं म्हणलां, जाल्यार म्हजें मन तेंच तुमकां देव बरें करूं म्हणूंक. एका हातान खंय ताळयो पेटना, ताळयो पेटत जाल्यार दोन हात जाय. हांव पादिकार आसा आनी जोरी तर म्हज्या सांगाता आसा तो पातकूर तर सहकार दिना जाल्यार इगोजेन वावर करूंक सोंपें जायना. आमी जायत्यो कार्यावळी केल्यो जाल्यार त्यो एकट्याच्यान म्हज्यान जाल्यार जावचें नासलें. जोरी तर सहकार आनी फुडारपण पातकुरान घेवंक नासलें जाल्यार. म्हणटकूच ताका हांव शाबासकी दिता जो वावर ताणें केला. आनी सगळे फिरगोजेन तो जोडी मळी भोंवन एक एक वाड्यान वचून एकल्याची वळख करून ताणें जायते फावटी वावर केला. हांव इगोर्जेन आयलो तेन्ना इगरोज आसा तशी आसा, कांय चेंज जावंक ना, कांय मुदार करूंक ना, कांय बांदकाम करूंक ना. आतां कितें जाता, थंयसर बांदलां, तें बिल्डींग बांदलां, हें बिल्डींग बांदलां, तें बिल्डींग बांदलां, अशें जायते पाद्रीच्यो गजाली चलता तश्यो. तेणें इस्कॉल बांदूंक केदें व्हडलें, हांवें कांय बांदूंक ना. तें एक दुरीक जालें मोडलां हांव आसतना, तें आजून बांदून जावंक ना, जाता चलता म्हणटून हांवें कांय बांदूंक ना. पूण हांवें थोकोस घेतला तो असो, जे सुवातेर समुदाय मदें खंयची फूट पडली, किजिलां जालीं, झगडीं जालीं, जावं कोपेलां बंद केलीं, मीस जायनासलें, जे सुवातेर थंयसर भर घेवन हांवें परतून तीं मिसां सुरू केलीं. जी फूट पडलेली थंयसर 10 जाणां मदें तांकां परतून एकठांय करून हाडल्या. आनी कशे तरेन इगरोज मातेच्या मना प्रमाणे कशे तरेन आमी फेस्तां परबो करच्यो हाचे बाबतीन तुमकां हांवें जायते फावटी शिकोवन दिल्या. आतां वेळ पावलो वचपाचो. येयल्लो मनीस वचूंकूच जाय. केन्नाच आमी एकाच ठिकाणाचेर उरना. आनी उरल्या तर जाल्यार म्हणजे कितें तरी सारकें ना, वाड जायना, तुजी वाड जायना, दुसऱ्याची वाड करूंक तूं म्हाका दिना. त्या खातीर ही येवजण तशी पवित्र सभेची. आमी जो वावर कितें करूंक जाय तो आमी केलो, मागीर आमी मुखार वचे. तर तुमचे इगोर्जेन येता आसतना हांवें मागोंक नासलें पिस्पा कडेन म्हाका पाड्ड्यां धाडा म्हूण. म्हाका सांगलेलें वच म्हूण, आनी हांव आयलो. वच म्हणटा थंयसर. आतां 7 वर्सां जावंक ना म्हजीं,
आनी 2 उरलेले अशी पॉलिसी प्रमाणे इट्स नॉट अ रूल, इट इज अ पॉलिसी. म्हळ्यार ती 7 जावंक ना, 5 जाल्यार ती आसा. विस्वान एकदां आपूण व्हेलो आनी बेश्टो कॅज्युअली रुमान आपयलो आनी ताणें सांगलें, पळय अमकें अमकें काम आसा, म्हाका जाय तूं थंयसर गेलोलो. म्हज्या जिवितान आमकां तशी शिकवण आसली ती आवय बापायक आनी वडिलांक मान दिवचो. वडिलांन सांगलें म्हज्या, हांवें ह्या गांवचो वेचो म्हूण इफिग्रो सोडून हांवें ताका वयकार दिलें. बरें बिशप, तूं सांगता हांव वेतां. सोंपें जायना सोडून वचूंक, कित्याक जाणा तूं दुसरे कडेन गेलो म्हणटकूच यू हॅव टू रिप्लांट युअर सेल्फ, यू हॅव टू प्लांट युअर सेल्फ अगेन. सगळें सुरवातेकतान आनी परतून करचें पडटा, ओळख करची पडटा आनी मागीर तें काम कसलें आसा ताची म्हायती घेवची पडटा. तें खंय काम जातलें तें जायत्यो वस्तू आसा. पातकुराकूय तशें जातलें. हांगासरलीं ती तरणाटीं टापटाप करून आपयलीं, जो 2 फोन केले घडा घडा करून येतालीं. आतां थंयसर वचून तशीं घडा घडा करून येतलीं काम करूंक नकळो हांव. म्हणटकूच मातशी आगोटाय जाता. आनी तरी आसतना आमी देवाचो वावर कोत्ता देखून आमच्या वडिलांक आमी मान दिवन वेचें पडटा. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमकां तुमी मानून घेतले आसा पळय तशें, जावं पातकुराक जावं म्हाका तुमी मानून घेतल्या आमी आसा पळय तशें. खंयचोच मनीस एकेच तरेचो आसना. आमी दर एकलो खेरीत मनीस, कित्याक देवान आमकां रोचतना तशें रोचल्या. सगल्यांक एक एक खेरीतपण आमकां आसा आनी ही खेरीतकाय तुमी मानून घेतली आमची. आनी आमकां ही 5 वर्सां तुमी सांबाळल्यात देखून आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सायबिणीचे मजतीन तुमचेर जायतीं बेसांवां पडों, आशिर्वाद पडों. तुमचीं भुरगीं शिकून वाडूंक, फुडें वचूंक, व्हडलीं मनशां तीं जावं, आमचे हे आवडे जावन आसा. बेश्टें चिंती नाका. भुरग्यांक मातशी आजून तुमची थोडी पाळी सोय आसा, ती म्हणजे भुरगीं वाडलीं न्हू म्हणून काजार करूंक जाय. तांकां काजार करूंक जाय. जोडूनी तोकोस घेवन येयल्लो, शिकूनी जिवितान कितें आसा पळय तें रोखडें चेडून जालें, ताका काजार करूंक जाय अशें चिंतूची गरज ना. शिकप दियात तांकां शिकोनी आनी आपणाच्या पांयांचेर तीं रावून दी. फाल्यां घोवाक कितें जालें कोण पोसतलो तुज्या चेडवाक मागीर? त्या खातीर भुरग्याक शिकप दिवचें गरज. त्या खातीर आमच्या तरणाट्यांनी, आमच्या चेडवांनी, चेड्यांनी पयलीं तें चिंतूंक, बाबा फुडाराक हांव कितें करतलों, कशे तरेन हांवें जिवंक जाय. रोखडें काजार जावया, मोगान पडलें काजार जावया. फाल्यां तो मोग म्हणटा तो जेवंक मेळना, पोट भूक लागतली पोटाक. म्हणटकूच हें म्हजें सांगणें तुमकां मागणें उदीक करून आवय बापायक तुमच्या भुरग्यां सवें तुमी बरी येवजण, बरें तुमचे आवडे आसूंक आमी मागता. आतां हिंगाचे वेता जाल्यार आमी तरी मागतल्या. पातकूर कितले फावटी तुमकां मॅसेज घालता मागण्याची, मागता तुमचे पासत. कोणें फोन केलो जाल्यार तो कितले फावटी फोनाचेर आसता, फोना वेल्यान मागणें करूंक. म्हणटा आमचें काम मागणें करूचें. आमी गांवांत आसतना तुमचे खातीर मागताल्या, मागिरूय आमी मागतल्या. तुमी तर फोन केलो, सांगलें फादर आपल्या खातीर माग, उमके अडचण आसा, आमी मागतल्या. तर तुमकां आमी सगळें बरें आवडयता. सायबिणीची मजतीन पातकूर आनी हांव तुमकां सगळें बरें आवडयता. आनी तुमकां आतां दुसरो फादर येतलो. जसो आमकां सहकार तुमी दिल्लो तसोच त्याय पाद्रींक एकलो सद्या हांगासर येयल्लो आसा, फादर पिटर. म्हणटकूच जसो फादर बेनीक सहकार दिल्लो, जसो म्हाका सहकार दिल्लो, तसो फादर पिटराक आनी फादर जॉर्जाक तुमी सहकार दिवचो. एकवटान येवन तुमी तुमची फिरको सदांच जिवाड
आनी खुशाल बरीत देवाच्या मोगान कुरपेन वाडटेली तुमची फिरगोज जावनी हे आमचे आवडे. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर सगल्यांचेर आमी मागता. उबी रावया. सुरवेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजूचे नांवीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार. Marie, sodanza dar tu sol, sau shivotia magnetzo, putan tu kakelia diku, adaras robat kanso, sodat saito ala shiro, di mai Sodat saito ala shiro di mai